भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. सकाळच्या वेळा देवाची उतर आज आमकां म्हणटा साम चॅप्टर 40 वर्स 11 तुजी मोवाळाय सर्वेस्परा म्हाका दाखय नासतना रावोंक नाय. तुजी दयाळाय आनी तुजो विस्वासी मोग म्हाका सदांकाल सांबाळटली. सदांकाल हर एक सकाळी तुजो विस्वासी मोग म्हाका सांबाळना आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक सकाळी देवाचो विस्वासी मोग आमकां सांबाळना आसा. कित्याक तो विस्वासी परतून पळया तुजी मोवाळाय सर्वेस्परा म्हाका दाखय नासतना रावोंक नाय. तुजी मोवाळाय हर एक दिसा तूं म्हाका दाखोवन आसाय. परतून म्हणटा की तुजी दयाळाय आनी तुजो विस्वासी मोग म्हाका सदांकाल सांबाळटली. सदांकाल सांबाळटली. आज ते विस्वासी देवाच्या हातान आमची जिबी दिवया. कित्याक देव आमचो मोग करता. एक मोगाळ बापय बरी तो आमचो मोग करता. आज आमचो मोग करचो धनी आमचो सडवंदार आमचो जीवदातर आमच्या सांगात आसा. ताका आमी अर्घ दिता आसतना ताका आमी स्तुती करता आसतना देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 13 एकडी आमी पळयल्ले वय जाला. 66 वर्स 13 जसे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुका बुजयता. आज आमचो बुजवणदार आमचो जीवदातर आमच्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या आयचे दिसा तुमी कावचे नाकात भिया नाकात. कित्याक त्या देवाचेर पातयेणी दवरा. पळय अपुर्बाईचे उतर जसं एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशेंच हांव तुका बुजयता. म्हज्या पुता म्हज्या धुवे म्हज्या भावा म्हज्या इश्टा आज जेजू म्हणटा म्हज्या इश्टा भिया नाका तूं. जसं एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशेंच आज हांव तुका बुजयता. जावं फ्रो कश्टाचे मोडा इराराय बेजाराय अस्कतकाय असमाधान खंयची सकत आमच्या जैत वेलारी खावचे नाका. कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. तर देवाचेर पूर्ण आज भरोसो दवरया. आनी आयचो दीस आमी आराम करता आसतना आयजाय 66 वर्स 13 भोव अपुर्बायन वाचून उच्चारून त्या उतराच्या वयर आमी आज दिश्ट घालून त्याच उतराच्या वयर आमी जियोवयाचे दिसा. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापाय बरी. एक मोगाळ बापाय बरी. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. सगळे सांगानी खुशाल जाय कांतारान. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापाय बरी. एक मोगाळ बापाय बरी. देव म्हजो मोग करता.
देव म्हजो मोग करता परतून पयली सांगया म्हज्या मोगाचे न्हू देव म्हजो मोग कित्याक आज करता तूं खंय वयता देवाच्या मोगाचो अनुभव कर देव म्हाका गांवचें नाका. सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी तो आमकां मोगाळ सांबाळटा. बापूय बरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता परत म्हणया आमी देव म्हजो मोग करता वय म्हज्या मोगाचे न्हू तो आमचो मोग करता. देव म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी मोगाळ बापूय बरी देव म्हजो देव म्हजो मोग करता सकाळी तावन सकाळी तावन सांज पर्या सांज पर्या हर एक घडी हर एक घडी हर एक म्हज्या मेटा देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी तो आज तुका मोगाळ सांबाळटा. बापूय भिया नाका तरी खावचें नाका. देवाच्या मोगात एक सांग रावया. ताच्या गोपांत आमी रावया. ताच्या वेंगेत आमी रावया. आमेन. हालेलुया. देव म्हाका ताका सर्गा, ताका स्तुती, ताका वागणी, ताका पृथ्वी आज तो आमचो मोग करता. तो आमकां राखून आसा आनी सांबाळून आसा. ताका पृथ्वी, ताका स्तुती, आराधना तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वागणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. आयचो दीस आमचो आशिर्वादी जाल्लो जावं दी. आयच्या दिसा तुका आमी अर्गयता जेजू. आमी तुका वागणटा जेजू. आमी तुका दिवसता जेजू. देव म्हजो देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो खुशाल जाया ताच्या मोगात आसूं. ताच्या मोगात एक सुरवा म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापाय बरी मोगाळ बापूय बरी देव म्हजो मोग करता देवाक आजार दिया म्हज्या मोगाचे न्हू. ताची बासवणी पळया. एक मोगाळ बापाय बरी एक मोगाळ बापाय बरी तो म्हजो आनी तुमचो मोग करन आसा. आज खंयच्याय रितीची कावजिणी तुमच्या भितर येना जावं दी. हांगाची दोन टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स म्हज्या चेस्टार एक पोट जाल्लो आनी म्हाका कठीण दूख आसली. म्हज्या मम्मीन आनी आंटीन ब्रदर प्रकाशाचें लिंकदान 3 वरांच्या मागण्यांत मागोवंक सांगलें आनी हांव मागणे कर एकच हफ्त्यान तें पोड गूण जालें. दुसरी साक्स म्हज्या न्हवऱ्याक दोळ्या कुशीन दूख आसली. हॉस्पिटलाक वचून टेस्ट करतना तें नॉर्मल म्हूण सांगलें पूण दूख रावून नातली. देखून ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें केदालाय रिपीट करनच आसलें हांव. इल्ले दिसांनी तें संपून गूण जालें. तिसरी साक्स म्हाका एक दीस जोर तकली फडाफड आसली. म्हाका सोसूंक जावना. त्या दीस ॲश वेनसडेक 3 वरांच्या मागण्यांत हांव मागूनच आसली. त्या मागण्यांतच म्हजी तकली फडाफड गूण जाली. आनीक साक्स जावन आसा. हांव म्हज्या ऑफिसांत म्हज्या जाग्यार बसून आसली. हांवें बसच्या जाग्यार वयर आसलो लायट काडूंक आसलो. देखून ते काडच्या वेळार हांव म्हज्या जाग्यातावन उठून आनीक सायडीक वेता म्हणटना सुकोवन तो लायट हांव बसच्या जाग्यारच वयतावन सकयल पडलो. देखून हांव धन्य देवा काल जातावन अर्गां दितां म्हाका हर एक संगतीन राखून सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देवाचे विस्नार आशिर्वादां वोत म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. म्हजें नांव आयरीन. अंबार कुर्तां उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक कशी व्हरतां. म्हज्या गळ्यान मस्त उलोवप गरज आसली. म्हाका जेवंक मस्त कश्ट जाताले. हांव सबार कडेन वखदां केलीं पूण म्हाका कांय बरें पडनासलें. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन धाडलें आनी म्हज्या खातीर मागूंक विनंती केली. ताणें म्हाका देवाचें उत्तर दिलें. जेरोमिया 33:6, जेरोमिया 30:17, जेरोमिया 17:14 दिलें आनी हांव तें दिसाक 3 पुटी रिपीट करीत आसली आनी 3 वरांच्या मागण्यांत मागून आसली. आनी प्रत्येक जावन 3 वरांच्या मागण्यांत सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंताक हात लावन गळ्याक आपडून
देवा म्हाका गूण कर म्हणून मागतली. आतां हांव संपूर्ण रितीन बरी आसा आनी येदो व्हडले उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू. जाणेकले सकाळच्या वेळा 5 पासून आम्ही जाणेकले सांगता म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें सोदूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 46 वर्स 5. देव शहरात आसा ते हलचे ना, दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. साम चॅप्टर 119 वर्स 63. तुका भिवून चलतात आनी तुजे कायदे पाळतात, त्या सगळ्यांचो हांव इश्ट. साम चॅप्टर 119 वर्स 101. वायटाच्या मार्गार पांय दवरून म्हाका दिवं नाका, कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दिता. साम चॅप्टर 119 वर्स 103. तुजी बसवणी म्हजे जिबेक कितली मधुर, म्हज्या तोंडाक मोवा प्रास चड गोड. रुचीक परतून म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाशी 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्गां दिवया. Praise the Lord. My name is Sylvia. I am calling from Mumbai. I want to testify myself and give few more testimonies. First testimony, my mom was having a severe back pain and I requested Divine Mercy group to pray for her. So they shared me a word of God. So we kept on reciting the word of God and now my mom is healed and is feeling better. Second testimony, I was facing difficulty in selling my flats. So I requested Brother Prakash to pray for me and share me a word of God. And we kept repeating the same. And within a month or 2, my flats got sold. So I thank him abundantly. My third testimony, I was having a pain on my left knee and was not able to walk. And I kept on repeating the word of God given by Divine Mercy team. And within a week, my pain went and I am healed. My fourth testimony, my boss was having blockage and he was admitted in hospital. I requested Divine Mercy group to share me a word of God and we kept on reciting it and his angioplasty is done and he is recovering now. My fifth testimony, my husband fell from scooty and he got fracture on his left wrist. So I requested Brother Prakash to pray for him and requested to share me word of God. Me and my husband kept on reciting the word of God and now is recovering from his pain. I thank Almighty God for blessing us abundantly and I thank Divine Mercy Charismatic Group for getting us closer to Jesus and praying for us. Thank you Jesus, praise you Jesus, adore you Jesus. हांव ट्रीजा वसयतान उलयतां. म्हाका एक तराची कोंकणी आहली, कठीण म्हळ्यार कठीण, कोणा कडेन उलोवंकूच जायनासलें म्हाका. तोली कोंकणी आहली. सगळ्यांनी कली वखदां केलीं, कितलीं वखदां केल्यार म्हजी कोंकणी बंदूच जायनासली. लास्ट हांगा प्रकाश डिसोजाक हांवें वॉयस मेसेज धाडलें, ताणें म्हाका किर्तान जेजूचें वर्ड्स दिलें म्हाका, गॉडा वर्ड. हांव सदांय तें रिपीट करून रावली. हांव सकाळीं सांजेर 3 फावटी. म्हजी कोंकणी खंय गायब जाली म्हणून ना. आतां हांव बरी जाली. हांव देवाक हांव अर्गां दितां आनी प्रकाश ग्रुपाच्या मस्त अर्गां दितां. हांव तांणी म्हज्या खातीर मागता म्हणून म्हाका वॉयस मेसेज धाडिल्लें तांणी म्हाका. हांव मस्त बरी जाली, मस्त बरी जाली. आतां हांव अर्गां जेजू, अर्गां तुका सोम्या, वगलाप तुका जेजू. ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां जाणेकलाक म्हणटा की आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10 अपूर्बाईचे उतार ह्या वेळा सकाळच्या वेळा आमी आयकुया. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आणि दोंगर हालूंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हलचो ना. अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. तुजी दया करता तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा की पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, केदींच. आज तुजी दया करता, तुजी दया करता तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा की पळय तुजी दया करता तो अशें सर्वेस्पर अशें म्हणटा म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. म्हज्या शांतीचो करार, म्हज्या शांतीचो करार केदींच हालचो ना. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू परतून जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 18
भो आपुरबायन आज देवाचे उतर म्हणटा तुवें सगळ्या देशा विरुद्ध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरुद्ध तांच्या याजक आनी लोकां विरुद्ध रावच्या खातीर आज हांव तुका एक घट शार पळया एक घट शार एक लोंकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतालो. कितें करतालो? काश्याची वणत. लोंकडाचो खांबो कोणाक? म्हाका आनी तुका. वायटाचे विरुद्ध रावूं आज वायटांतल्यान मेकळे जावं अस्कत काय पडना जावच्या आज ह्या संवसाराच्या बुलोवण्या वळख जायना जावच्या वायट सवयेक आमी भितरीकारां जावच्या. परतून पळया आपुरबायेची उतार पळया म्हज्या मगजनो जरमे चॅप्टर 1 वर्स 18 बऱ्या रितीन बरोवन घेवन दवरा. पळया तुवें सगळ्या देशा विरुद्ध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरुद्ध तांच्या याजकां आनी लोकां विरुद्ध रावच्या खातीर आज हांव तुका एक पळया आज ह्या शुक्राराच्या दिसा आज एक घट शार एक लोंकडाचो खांबो एक घट शार आनी एक लोंकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतलो. आज तुका काश्याची वणत करतलो. काश्याची वणत आज म्हज्या मगजनो आमी आमचे अस्कत म्हणजे ह्या हप्त्यान कंटिन्यू हेच सांगून आसा आमी हांव कांयच ना अस्कत म्हण चिंता. आज देवाचे उतर म्हणटा तुका एक घट शार करतलो. फर्स्ट पॉयंट आज तुका कितें करतलो? घट शहर करतलो. कितें करतलो? घट शहर करतलो. घट शहर करतलो. दुसरे आज हांव तुका लोंकडाचो खांबो करतलो. कितें करतलो? लोंकडाचो खांबो करतलो. लोंकडाचो खांबो करतलो. लोंकडाचो खांबो. तूं तो यो जायना म्हजे हात पांय गळोन गेला तर चलोंक जायना बोळना म्हजो घोव कश्टिता म्हजे बायल कश्टिता म्हजी भुरगीं इतले व्हडले कश्ट आज तो देव तुका आनी म्हाका म्हणटा तुका लोंकडाचो खांबो करता. लोंकडा हात लावंक जायना. लोंकडाक आमी मारले वयता आमचो हात दुखता. तसले लोंकडाचो खांबो करता. परतून पळय त्या वळीर या जकारिया 2:9 आज तुज्या भोंवती उज्याचो पागोर जावन रावता. उज्याचो पागोर. श्रद्धाक मेशक अबेदनेगोन म्हणलें की आमच्या देवान आमकां वाचोवंक जाता जाल्यार वाचोवन दी नाच जाल्यार तुवें तूं उबारल्या स्टॅच्यू आमी बिलकुल आराधन करची ना. आमी त्या उज्यान पडोवंक तयार आसा. नो प्रॉब्लम्स. देव तांच्या भोंवती उज्याचो पागोर जावन रावलो. आपल्या दुतांक देवान धाडले. देव स्वयं त्या सुवातेर रावलो. म्हज्या मगजच्यान एक उज्याची सकत तांचे केसी भस्म करूंक जावना. केस हात लावंक जावना उज्याक. तर म्हज्या मगजच्यान तो देव आमचो कितलो एक घडी नियाळया. एक घडी आमी चिंतच्या बदलाक जायना चलवणी कश्ट रीण आमचें काम जायना. पिड्यान आसा पिड्या केन्ना बरी जाता. कशें एक घडी देवान केल्ल्या असऱ्या विशयान नियाळा म्हज्या मोगाच्यान. आमी कित्याक त्या पॉयंटार रावचें म्हणल्यार आज आमचो एक भावार्थ घट जाल्लो वयस जाल्यार खंयची सकत तुमच्या मुखार रावोंक जायना. खंयचीच पदवी तुमच्या मुखार रावोंक जायना. तुमी वरां त्या देवा सांगाता बसतल्यार तुमचो वेळ तुमी पाड करची ना. वेळ मेळ्ळ्या वेळा देवाचें उतर वाचून देवाचें उतर मागून तुमच्या भुरग्याक तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक साल्वार करूंक देव तुका आदार दितलो. तूं आज गरजेचें जावन आसाय. तुज्या कुटुंबाक तूं एक आशिर्वादी जाल्ली जावन आसाय. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 कित्याक म्हळ्यार तूं एक आशिर्वादी जाल्ली जावन आसाय. तुज्या द्वारे आशिर्वाद तुज्या घोवाचेर घोवा द्वारे आशिर्वाद बायलेचेर घोव बायला द्वारे आशिर्वाद भुरग्यांचेर उबे रावल्या सुवातेचेर जाग्याचेर तुवें बिजनेसाचेर वळोन येयचें जाल्यार आज तसो देव तुका म्हणटा की हांव तुका लोंकडाचो खांबो करून उबो करता. लोंकडाचो खांबो आज घट शहर करता तुका हांव. परतून देवाची तर म्हणटा पळया आनी एक काश्याची वणत करतलो. काश्याची वणत. त्या खातीर तुज्या विरुद्ध खंयची सकत रावंक जायना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो परतून म्हणटा की आज आमचो भावार्थ एवक्रिस्ताच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी घट करूंक जाय. बासोणी दिल्लो देव तुज्या जिबेर तुज्या काळजार येवंक आशेता. बासोणी दिल्लो देव तुज्या सांगता हर एक दिसाक रावोंक आशेता. आज घट शार करता म्हणला
लोंकडाचो खांबो करता म्हणला, काश्याची वणत करता म्हणलो, धनी तुज्या सांगाता सदांच रावंक आसता. तसलो देव बळवंत देव आमच्या सांगाता आसता आसतना कोण आमच्या विरुद्ध रावंक जाता, कोणाक आमच्या जैत व्हरूंक जाता. म्हज्या मोगाचे न्हू इस्रायल परचेचे केदाळां उतार म्हाका बोआपूरबायचे गडीत ते जावचे. म्हजो भावार्थ कितलो गट आसा गट जाता म्हणल्यार त्या एका उतराचेर म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू इस्रायल परचेक एकलां कितें दर्येन बुडोवंक दिवना देवान, एकलां की दिवना. फारावेच्या सगळ्या सैन्याक बुडोवन ते नास करून उडयले. तर आमचो देव कितलो मोगाळ म्हज्या मोगाचे न्हू, कितलो आमचो मोग करता, कितलो आमचो मोग करता. ताणी सिर्फ इजिप्ट एक फावटी रडल्ली मातुरती आनी कांयच करूं ना जावं फुडसर ताणी. ते एकच उतरा प्रमाणे देव तांचेर कशें विस्वासी रावलो. म्हज्या मोगाचे न्हू तो देव आमच्या सांगाता विस्वासी रावता हमेशा. ताचे तोंड मेकळे जावचें नाका, ताचे तोंड विंगड जावचें नाका. ताची कृपा निरंतर आमच्या जिवितांत वाळून येवं दी. ताची दैवीक सकत सदांच आमच्या जिवितांत वाळून येवचेर रात आनी दीस आमी ताका उलो मारया, पवित्रपणान जियोया, वायटाक आमी पाठ करया. सदांच येवक्रिस्त एक जावन आमी देवाच्या उतरांत आमी बळवून जावया. हे प्रॉमीस बरें करून बरोवन दवरा, बरोवन दवरा. बरें ते वाचता वाचता आसतना तुमकां चड आनी चड घटाय मेळटली, बळ मेळटली. एक घडी आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. मोगाळा बापा आज प्रत्येक दुयेंस गट शहर लोंकडाचो खांबो आनी काश्याची वणत करता म्हळाय बापा. त्या तुज्या उतराचेर पातयेवन आमचें जिवीत आयचे दिसा आमी उंदर सिद्ध आसतना बापा तूं आमच्या सांगाता राव बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भोवभाग्यवंत अमरीक रक्तान आमकां नितळ कर बापा. बापा जेजूच आमचो आसरो आनी सडवंदार आनी जीव दातर. सुम्या जेजू तूं आमच्या सांगाता सदांच आसाय. सुम्या तुजी उतराय बुजवणेची आज आमच्या दोळांतल्या दुकां येता मात्र न्हय आमचे काळीज घट करता आसा. जेजू तूं आमच्या सांगाता हमेशा आसाय. जेजू तुज्या उतरांत एक जावन तुज्या उतरांत चलोवन तुज्या उतरांत बळवंत जावन आमकां आदार दी. आमी आज पडना जावच्याक आमकां राखून व्हर, सांबाळवर. हाता घाल्ली कामां पोता पळय. आयचो दीस जण एकलोसो आमचो. आयसीयूंत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणचित्र आसता, लास्ट कोणाची एग्जाम आसा, कोणा ऑपरेशन आसा. आज डॉक्टरान टायम दिला, भायल्या गांवच्या फर्स्ट कामां जॉईन जाल्यार इंटरव्यू दिवंक येता. तांचे जण एकलोसो दीस आयचो आशिर्वादी जाल्लो जावं दी, बेसवानी बरलो जावं दी, कृपेन बरलो जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक आज आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवासया, निरंतर माग्या आमी एकामेका खातीर सोम्याची दैवीक काकू सदांच आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आसा, आयकूया. हांव सोफिया म्हजे टेस्टमनी दिवपाक सोदतां. मुगे चेडवाले दोळे तांबडे जाताले. हांवें ते दोतोरागेर वयल्लें पूण दोतोरागेर वखद बऱ्या पडोन ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा फोन केलो आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी म्हणत आहली आनी ते गेले रोखडे 2 दिसांनी तेगे दोळे तांबडे जाता ते उणे जाले आनी बरें जालें. तशें मुगे भावाकूय एक दिसा कमर दुखता म्हूण ताका दोतोरागेर गेले तेन्ना दोतोरान अल्ट्रासावंड कर म्हूण सांगलो. आनीक हांवें पिटिशन घायलें, तेगे रिपोर्ट बरो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण. आनी म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें रिपीट करीत आहली आनीक तेगेलो रिपोर्ट बरो मेळ्ळो. आनी तशेंच मुगे नणन हांव आनी मुगे चेडूं आमकां कोवीड जालोलें. तेन्ना त्या कोविडान तेन्ना आमकां देवान बरें केलें म्हूण हांव देवा आर्गां दितां, दिनवासना वाकाणटा आनीक ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव आयडा म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक जानेवारींत ताप आयलो. ताच्या उपरांत ताका खोंकली सुरू जाली. ती खोंकली कंटिन्यू ताका 2 म्हयने आशिल्ले, बिलकूल बरी जावना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें वर्ड हांव कंटिन्यू वचून नाशिल्ली. 2 म्हयन्या उपरांत ताची खोंकली बरी जाली. ताची खोंकली बरी जाल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हूण सांगिल्लें. ताची खोंकली बरी जाली. ताच्या उपरांत परतेक ताका मार्चान ताप आयलो. ताचे तापाक इतलो आसलो की ताका इंजेक्शन दिवचें पडलें. ताचें इंजेक्शन दिल्लें तें सिरेक वचून लागून ताचो पांय ताका चलोवंक जायनासलो. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें दिल्लें वर्ड हांव कंटिन्यू वचून आशिल्ली. त्या वर्डा मुखांतर ताचे पांय 4 दिसांनी तो पांय ताचो बरो जालो. आनी म्हजी तिसरी टेस्टिमनी घरांत आमच्या नवें घर सगळ्यांनी मोयो येतालो. किचनांत जाल्यार जेवण आसा म्हूण, हॉलांत, बेडरुमांत सगळ्यांनी मोयो येतालो. तर अगर ह्यो मोयो वेतीस जाल्यार हांव टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगिल्लें.
त्यो आतां मोयो सगळ्यो गेल्यो. आनी आतां इस्टरा दीस हांवें जेवण आनी परत रांदून दवरलें. रातीक 2 वरार वयर तावन चिमणी सकयल पडली गॅसा वयर आनी आल्लें जेवण पुरो सकयल पडलें. जाल्यार ही त्या चिमणी आनी गॅसाक कांय जावना. देवाचो व्हडलो उपकार म्हणटा. आनी देवान आमकां धराळ आशिर्वादां आनी आमकां भलायकी दिल्या आनी मस्त उपकार आमकां दिल्यात. त्या देखून हांव देवाक अर्गां भेटयतां. आनी ब्रदर प्रकाशा खातीर आनी तांच्या टिमा खातीर हांव मस्त देव बरें करूं म्हणून म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेतान उलयतां. हांव म्हजे दुयेचे 2 टेस्टमेंट दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें आमचे सोम्या जेजू काळजांतान अर्ग दितां. सोम्या जेजू केल्ल्या सर उपकारा खातीर. पयलीं टेस्टमेंट जावना. म्हज्या दुयेन कॅनडान घर केल्लें. तशें तें घर ताणें भाड्याक दिल्लें. ताणें त्या घरा खातीर लोन काडलें. तशें ती टॅनंटां पयलें सोमांगट्ट भाड्यान दितालीं. मागीर ती सोमांगट्ट भाड्यान दिवंक आयकनातलीं. तशें म्हणजे मस्त टेंशनांत आहलें. तशें ताणें ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी ग्रुपाक ताणें पेटिशन धाडलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी रिपीट करना आहलें हांव. तशें ती टॅनंटांनी एक वर्स सतयलें म्हजे दुयेक. पूण 3 म्हयन्यान ती देवाच्या उतरान ती सोडून गेली. जेजूक जावं अर्ग आनी होगलो स्तुती आनी महिमा. तशें म्हणजे दुसरी टेस्टमेंट जावना. म्हज्या दुयेन कॅनडांत ड्रायव्हिंग लायसन्सा खातीर मस्त ट्राय करना आहलें. तशें ताणें आतां तूं पास जाल्यार आपूण टेस्टमेंट दिता म्हूण सांगलें. तशें तें बऱ्या तरेन पास जालें. जेजूक जावं अर्ग आनी होगलो स्तुती आनी महिमा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशान तांच्या टिमाक देव तांचे दराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी. तांचे मागणें सदांच हे संवसाराच्या पंथाक पावोन म्हणून जेजू लागीं परतून मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू. तशेंच जेजूक आनी मरियम मेघान सर्गींच्या बापा काळजांत हांव अर्गां दितां. आमचे थंय केल्ल्या सर उपकारा खातीर. ह्या मागण्या उपरांत आमकां मस्त जेजून आमकां आमचे दया देखून आमचे मागणें आयकल्या खातीर हांव जेजू काळजांत अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमकां सर वाटेन आमच्या राखून येल्ल्या जेजूक हांव काळजांत अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. Alleluia. I want to give testimony on behalf of my mother Maria from Goa. My mother had built 2 small houses in Goa without the permission of the landlord, as she thought that there is no problem in doing so, as the landlord has never come there in so many years. But on February 14th this year, the landlord came and told my mother that whatever she has constructed, she will need to make it legal, otherwise it may lead to problems and she will be taken to court. My mother was very scared and she called one of her close friends in Goa and told him about this. He told my mother he knows the landlord and will speak to him. After a few days, my mother's friend told her that the landlord has asked if she wants to purchase the land, but if she wants to buy, she has to buy the whole plot. My mother agreed to buy the land and the landlord gave my mother the quotation of the land. But the amount was very large. It was so large that in our wildest dreams also we could not think of so much money. But my mother wanted to buy the land, so she spoke to one of her other friends and he told her, "Don't worry, just ask the landlord for some time to arrange the funds." While this was going on, another very big problem came in our lives in June, and we lost all hope completely, and it was looking like it was impossible to buy the land now. My mother listens to Brother Prakash's prayer in the morning, afternoon and night, and she sent her petition. She was given Psalm 121 to read continuously. My mother prayed and kept faith on God, and a big miracle happened. The funds were arranged in no time, and on November 2nd, we got the sale deed closed in my mother's name. We want to thank God for this big miracle that He did in her life. God always sends His angels to those who pray to Him with faith. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team, for praying for us.